म्हालसा देवस्थानाचो समितीचो हांव अध्यक्ष आसा प्रेमानंद कामत. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमची वार्षिक जत्रोत्सव हो माघ म्हयन्यांत जाता. चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी अप टू द्वादश पसून चालू आसता, दसमी पसून चालू आसता. पयले दिसा चतुर्थीचे पयले दिसा आमचे गरुड रोहण करता आमी. आमचो गरुड एक खांब आसा, ते गरुड खांबाचेर आमी गरुड रोहण करता. एक गरुडाचो पाट आसता, तो पाट आमी ते चडयता, झेंडो लायताचो. आनी ते दिसा रातचें मयुरासन करता, एक उत्सव आसता. आनी रातची अष्टवदन सेवा आसता. ही अष्टवदन सेवा म्हणजे अष्टवादनाची सेवा. 8 वादनां आसता तरेतरेची, आनी तातूंत भितर एक भुरग्यांचो हें आसता, नाच आसता, तरेतरेची वाद्य आसता. सगळे वेदाचेर सुद्दां हें करता, तांचें गायन आसता. दुसरे दिसा परतून ताजें सकाळीं हें आसता, तुगेलें यमुना पुजन, मागीर तुगेली नॉर्मल पुजा आसता. तो मोठो ध्वजारोहण आसता आनी महारथोत्सव म्हणटा ताका. ते महारथोत्सव हो आमचो मेन डे आसता. आनी हे महारथोत्सवाक लोक चडशे पयसल्यान येता, नाल्ल फोडटा त्या दिसा. ताजो ध्वजारोहणाचो पळय हें आसता, महारथोत्सव पळय आसता, 2 चक्रां आसा, चक्राचेर नाल्ल फोडटा. आनी ते टायमार नाल्ल फोडटकर मागीर लोक आमचे एक्चुली ते दिसा सकाळच्यान उपास आसता. आनी नाल्ल फोडून जातकर 5-6 नंतर मागीर जेवण आमचें चालू आसता, मेन जेवण ते दिसा. हो 5 सुमार प्रोग्राम जाता. आनी परतून आनी एकदां हो 9 सुमार ध्वजारोहण, परतून रथ उडटा, महारथोत्सव. बरें लेंथ ऑफ नियर अबाउट एक प्रिमायसान उडटा तो, पूण हार्डली एक 25 मिटर सुमार उडटा आनी परतून बॅक हाडटा. आनी ती पुजा जातकर परतून रातची मागीर ती पालखी आमची हाजेर वता, तळयेर वता. तांचे थंय तळयेर आगमन जाता. तळयेर बसून जातकर परतून ती देवळान येता. देवळान येवन येतकर मागीर दोनी आसता, सातेरीन म्हाळसा दोनी आसता, बरोबर आसता. आनी ती मागीर परतून ताजी अष्टवदन सेवा आसता. ही सेकंड टायम अष्टवदन सेवा ताजी आसता, अष्टवदन सेवा. आनी हो दीस जातकर मागीर तिसरे दिसा परतून सकाळ फुडें नॉर्मल पुजा आसता, महापूर्णावती आसता सगळो. आनी त्या दिसा परतून तुजी महापूर्णावती जातकर गरुडाचें परतून अवरोहण करता, म्हणजे गरुड हें चडयल्लो पावसाक सकयल देंवयता. तिसरे दिसा रातचो आमचो गरुड वाहनोत्सव आसता आनी ताजें नौकारोहण आसता. गरुड वाहनोत्सवान ते व्हरता आनी नौकारोहण करता. मागीर दुसरे दिसा मागीर अंबारी उत्सव आसा, 5वे दिसा. मागीर तुगेले एक दिवस ताजो मागीर लारकी सुखाचो आसता. मागीर एक दिवस अंबारी उत्सव आसता. आनी लास्ट दिसा निमाणे दिसा दसमी दिसा मागीर विजय रथोत्सव आसा. आतां आमच्या लोकांचो उत्कृश्ट प्रतिसाद मेळटा, आमकां प्रचंड प्रतिसाद मेळटा. आनी पार्किंग फॅसिलिटी भरपूर आसा. असो तुगेलो आमचो विजय रथोत्सव, आमचो जत्रोत्सव हे चालू आसता. ह्या जत्रोत्सवाक आमकां नियर अबाउट बरे 20-25 सुमार हें येता, भटजी येता. आनी आमचो मेन भट मदन भट आसता, तांच्या हातूंतल्यान ते सगळें लिडरशिपाच्या अंडर ते चलिल्लें आसता. आमचो जो चतुर्थी पळय आसा, माघ चतुर्थी, माघ म्हयनो हिंदूचो माघ म्हयनो चतुर्थी म्हणजे रविवार दिनाक 16 तारखेक 16 फेब्रुवारीक सुरू जाता. आनी ती आमची जात्रा 22 फेब्रुवारी 2025 सोंपतली. आनी हाज्या फुडें मागीर एक 26 तारखेक आमचो एक व्हडलो एक हें आसा, उत्सव आसा, महाशिवरात्री. तेन्ना आमी म्हाळशे देवीक आमी एक सुवर्ण अलंकार करता. फक्त लास्ट प्रहराक 3-4 प्रहर आसता, प्रत्येक प्रहरीक आरती जाता. लास्ट प्रहराक आमी सुवर्ण अलंकार घालता. तो एक मातसो सीन पळोवपाचो आसता, लोकांक खूब जाण दर्शन घेवपाक जाता. सो मुजरत लोकांक ताजो हें घेवचो, अनुभव घेवचो.